Manuel Soda, Ligorio, Clarina D'Souza, Francisco Siqueira, श्रीमती जेसिका डिसिल्वा त्यांच्या इथे सरपंच जेडीएस अभियम पेरेरा तुमची झेडपी मेंबर मास्टरांना वाहनाची संस्था आसा तसेच एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सगळे तालुक्यांनी आयोजित करतात व आमचो चवथो या कोर्टाने प्रॉब्लेम कितें आसा पळय ते घडटा त्या प्रमाणे आमकां कितें तेजें सजेशन करतात पळय तेजें रिपोर्टाचेर आसता कितें सजेशन टेस्टाचो रिपोर्ट दिता पळय तसो सॉयल हेल्थ कार्ड म्हणटात तेका सॉयल हेल्थ कार्ड कित्याक म्हणटा तर ते तुमकां सांगताले सॉयल टेस्ट कशें करपाचें काडपाचें आनी ह्या प्रोग्रामाक सॉयल हेल्थ प्रोग्राम कळ्ळें ते तुमकां being I'm a president of Shatkar Association, a zonal agriculture officer म्हाका मेळ्ळे आनी त्या म्हणपाक लागले आमची एक स्कीम आहा सो ती शेतकारांक सीड्स आनी हे दिवपाक आमी एक प्रोग्राम करता म्हणपाक लागले आनी ताबडतोब आमचे MLA मेळ्ळो आनी सरपंचा मेळ्ळो आनी हो आज न्हू बरो अवेरनेस प्रोग्राम ऑर्गनायज केला तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमी पळयलां तेमी एक गमेला दिलां मागीर सीड्स दिले आनी न्हू तांकां जायत्यो स्कीम आहाय एग्रीकल्चराच्यो त्यो एक्सप्लेन केले म्हाका व्हडली खुशालकाय भोगली की आज इतलो लोक न्हू आज लोक येवपाक कुस्तार करता असल्या फंक्शनाक पूण आमी जरी उल मारलो त्या खासाले सरपंचान खासाले पंचान बाबा जेमारीन आनी आमी सगळे एकठांय जाल्ले आनी ताका लागून आज इतलो लोक आमकां दिश्टी पडलो आनी आज आमी चोयलां तेमच्या हातांतल्यान तेमी हे सीड्स डिस्ट्रिब्युशन ऑफ एग्रीकल्चर क्वॉलिटी ऑफ सीड्स कोऑपरेटीव हे सगळे प्रॉडक्ट दिले हेतू हांव एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक जे एग्रीकल्चर झोनल ऑफिस मुर्मुगांव तालुका घालून आमकां जायती बरेपण मेळ्ळां आनी आमचे जे ऑफिसर्स आहाय ते बरें काम कोताय लोकां पांयांकडच्यान घरा मेरेन ते पावताय आनी इतली बरी फॅसिलिटी दिल्या हांव मागोता लोकां कडेन ते झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर जे वास्को हिंगा मुर्मुगांव हिंगा कोर्ताली आहा तेणी ताचो बेनिफीट घेवचो फायदो घेवचो आनी बरें पिकावळ काडची बरी ग्रिनरी करची आमचे वेलसांव कन्सल्टिंग गांवांत सो म्हणजे तुमी येयले तुमी तुमच्या माध्यमांतल्यान हो प्रोग्राम लोकांक पावलो सो काडून तुमकां मिडिया पर्सनां सगळ्यांचे पडटा प्रोग्राम अरेंज केला कांसावली आनी जायतो लोक हांगा हाजीर जाला आनी बरें दिसलें सगळे शेतकार येयले हांगा आनी तेंच्यांनी बरें ट्रेनींग दिलें कशें फार्मर्सान कशें हें करपाचें तें आनी आयज हें ट्रेनींग घेवन आमी लोकांनी सगळ्यांनी तेंचे सगळ्यांनी तें सांबाळपाक जाय आमची शेतां जी पयलींची आसा ती सगळीं सांबाळून दवरपाक जाय आनी जे कितें तेंच्यांनी ट्रेनींग दिलां तें ट्रेनिंगा वरवीं मुखार हें करपाक जाय आनी मागता सगळ्या लोकांनी तेजो बरो फायदो घेवचो आनी हो प्रोग्राम हें करचो प्रोग्राम अरेंज केला कांसावली आनी जायतो लोक हांगा हाजीर जाला आनी बरें दिसलें सगळे शेतकार येयले हांगा आनी तेंच्यांनी बरें ट्रेनींग दिलें कशें फार्मर्सान कशें हें करपाचें तें आनी आयज हें ट्रेनींग घेवन आमी लोकांनी सगळ्यांनी तेंचे सगळ्यांनी तें सांबाळपाक जाय आमची शेतां जी पयलींची आसा ती सगळीं सांबाळून दवरपाक जाय आनी जे कितें तेंच्यांनी ट्रेनींग दिलां तें ट्रेनिंगा वरवीं मुखार हें करपाक जाय आनी मागता सगळ्या लोकांनी तेजो बरो फायदो घेवचो आनी हो प्रोग्राम हें करचो प्री खरीफ कॅम्पेन जी आमी सुरू केली आसा ती प्री खरीफ कॅम्पेनचें इनॉग्रेशन जाल्लें आमी कावरी केल्लें पयली प्रोग्राम केपें जालें हो आमचो दुसरो प्रोग्राम अशें आमी सगळे 7 तालुक्यांनी जे सावथ आत्माच्या अंडर आत्मा सावथ गोवा अंडर येता ते आत्मा सावथ गोवाच्या अंडर आमी ते सगळे प्रोग्राम जे आसा पळय ते 7 तालुक्यांनी आमी करतले हो आमचो दुसरो प्रोग्राम आसा आनी आमी खरें म्हळ्यार आमचे आमदार बाब आंतनवादाचे कुगरणी आसा कारण ताणें हो कार्यक्रम करपाक आमकां मदत केली आत्माच्या अंतर्गत जे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे प्रोग्राम आसा जे भात आमचे माती सुदारप सारकें सारें वापरप आनीक
ऑर्गॅनिक वे कशें करून वचप हे सगळे वेगवेगळे प्रोग्राम जे आसा ते एक प्लॅटफॉर्माचेर हाडप म्हणून ताका प्री खरीप आसा आनी तातूंत भितर आमी आत्माच्या अंडर कितें काम केलां आनी नवीन टॅक्नॉलॉजी कितें हाडला तेजी म्हायती करून दिवप आनी शेतकार जे आमचे हांगा जमतले तांकां एनरोल करून ती स्किमी परत दिवप हो आमचो मुख्य हेतू आसा. आत्मा म्हणलें की तातूंत लिमीट अशी ना, तातूंत सगळी स्किमी येता गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो, गोवा गव्हर्मेंटाच्यो आनी जे शेतकारांचे तकले येता म्हणल्यार ते कितें करपा दिसता गोरवांची जावं नुस्त्याची जावं किंवा तो ज्या इन्वायरमेंटार रावता एक तरुण भुरग्यान ताका दिसो बाबा हांगा नुस्तें करपाक शकता पूण जाल्यार ती टॅक्नॉलॉजी चणकां जावं तेलापिया जावं साई नुस्तें हर तरेच्यो शिणाण्यो ही सगळी टॅक्नॉलॉजी आमी ताका शिकयता त्या जाग्यार करता तेमी शेतकाऱ्यांक वचून दाखयता रिसर्च स्टेशनाचेर घेवन वता. फक्त हेतू हो आसा की गोंयच्या तरणाट्यांनी आपलें आर्थीक बळ वाडोवचें आनीक आपल्या पांयार उबी रावपा खातीर मदत जावची ही आमची इच्छा आसा. जे आमचे तरुण आज पयले आसा आमी की नैराश्य म्हणटा पळय तुजे हितूंक स्ट्रेसा भितर वता तांकां वयर काडपा खातीर आमी हर तो प्रयत्न करतले. आमी इवन आमी फुलांची जी जमनी जावपाची पॉली हावजान आसतना सुद्दां जमनी जावपाची फुलां ज्याचे कडेन 1000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा त्याक सुद्दां आमी टॅक्नॉलॉजी मार्फत यूज करून ताका वयर म्हणजे तेजी आर्थीक फाटबळ वाडोवपाचें जे आमी डबलिंग इन्कम म्हणटा पळय तेजो आमी फायदो करून दिवपाक शकता. तर अशें ना की आपल्या कडेन कमी जमीन आसा पूण ताजे खातीर ताका ती टॅक्नॉलॉजी कितें आसता आमी दितली आनी म्हाका हें आसा की ह्या तुमचे मार्फत आत्माक तेमी येवचें आमकां आमची मदत घेवची अशें एक आव्हान आसा तरुणांनी की आमी ताका जी टॅक्नॉलॉजी मनां आसा जे तूं करपाक सोदता ताका आमी हेल्प करता. पयलीं जालो इतलीं वर्सां आमच्या मुरगांव तालुकान आमकां जेडिओ ऑफीस आसूंक ना पूण हें हांवें जे आमच्या सीएमाक रिक्वेस्ट करता एग्रीकल्चर मिनिस्टरा लागीं आमी रिक्वेस्ट करून आमी हांगासर मुरगांव तालुकान आमी हें जेडिओ ऑफीस हाडलें आनी आयज हांगासर बरोसो प्रोग्राम हांगासर घडून हाडलेलो आसा आनी तांच्यान जे गव्हर्मेंटचे स्कीम आसा तेवूय तेंच्यांनी आयज हांगासर एक्सप्लेन केल्ल्यो आसात आनी आयज हांगासर आमचे जायते जे बियाणी जी आसात तिवूय आमच्या शेतकारांक दिवपाचें हांगासर सुरू केल्लें आसा. हांव पयलीं स्वतेर आमच्या सगळ्या शेतकारांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तुमी बरे संख्येन हांगासर तुमी सगळीं हांगासर आयलीं आनी खरेंच हांगा आमच्या शेतकारांक इतलो मोग आसा म्हणून दाखयलें. आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जायते आमचे शेतकार भाव भयणां आसात आनी ही आमकां ट्रेनींग जे आयज हांगासर जे ऑफिसर दितले ते आमचे लोक शेतकार आयकून घेतले आनी आमी जाता ती भाशेन आमच्या शेतकारांक जी स्कीम आसा गव्हर्मेंट जी स्कीम आसा ती लोकां थंय पावपाक जाय आनी ताकाच लागून ही आयज हें सेशन हांगासर घडून हाडलेलें आसा आनी जायते आमचे ऑफिसरान हांगासर एक्सप्लेन केल्ले आसा तरी आसतना आमचे उरलोले आमचो जो टायम आसा तो तांकां आनीक एक्सप्लेन करून बाकीचे आमचे ऑफिसर तांकां एक्सप्लेन करतले आनी जी आमची तयारी जी आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जायती आमची शेतां आसात ती आमकां कशे तरेन फुडें व्हरपाक जाय. आमचे ही दायज जी आमचे शेतकारान दवरली आसा ही आमकां फुडें व्हरोन जी आमची जायती शेतां आतां आमची थोडी कमी जायत वयता पूण आमकां ही कमी जावपाक नाका म्हणून लोकांक एडवायज करपाक हांगासर आमी ही आयज सभा घडोवन हाडलेली आसा आनी हांव समजता म्हजे लागीं जाता ते भाशेन हांव स्वता आमच्या शेतकारांक खबर आसा आमचे फार्मर्स क्लब आसा आमचे फार्मर्स क्लबाचेर आमी जावं ट्रॅक्टर जावं हार्वेस्टिंग मशीन आमी लोकांक जाता ते भाशेन पावयता. तुमकां खबर आसा आमचे गव्हर्मेंट जो आसा तो जी सबसिडी एक्चुअली रेट आसा आमचे हार्वेस्टिंग करपाक 2800 आनीक जेन्ना आमी गव्हर्मेंटाक आमकां 1400 शेतकारांक दिवचें पडटा म्हणून आमच्या लोकां कडेन शेतां घेनासतना देखून आमी फार्मर्स क्लबाचेर आमचे लागीं जाता ते भाशेन आमी सदांच आमच्या लोकांक आमी हेल्प करता आनी जाता ते भाशेन आमचे शेतकारांक हांव जाणा कितले लोक आमचो त्रास काडटा ताका लागून हे फ्रिली आमी लोकांक दिवपाक मेळटा आनी हांव कितलीं वर्सां जालीं की आमच्या लोकांक जाता ते भाशेन हांव पावयता.